हे करूंक ना. जर तो सर्क्युलर मेळलो जाल्यार आमी आश्रमां सांगतले हे ऑर्डर आमकां मेळिल्ली आसा तेन्ना आमी ह्या सरकारान केल्ले आसा. दुसरी गजाल आमचे जे पळय आसा ते 3 मागण्या मेन खंयच्यो जे पळय आतां फाटीं दिल्ले आमी जुलयान एक ही जी आसा पळय न्हू ती 2000 आनी 1000ची ते आयज पर्यंत पदान पळोवंक ना. दुसरी आसा ती वृद्ध आधार स्कीम केल्ली आसा तिने अंगणवाडी वर्करांनी हेल्पराक ती पेन्शन स्कीम पळय तेतून कितले पयशे घातलेले आसा ते खबर ना. आनी तिसरो मेन पॉयंट आसा तो सिनियरिटी वायज आमचे कितें मागलेले आसा आमी लमसम पळय सिनियरिटी वायज लमसम कित्याक आमकां दुख्ख दिसता 40 वर्सां वर्कर काम करून 5 लाख आनी 20 वर्सां वर्कर काम करून 5 लाख घेवचे. तेचे कितें तरी गव्हर्मेंटान करपाक जाय. दुसरें आमचें कितें आसा आतां FRS सिस्टम दिल्या आमी मोबायल रिचार्ज करता बरोबर. मोबायल रिचार्ज कोणाच्या पयशांनी करता आमी आमच्या पयशांनी. वर्साक आमकां 2000 रुपया दिता मोबायल रिचार्ज. त्या 2000 काम जाता. तुमकां स्टॉक दवर सांगले सुद्दां जाल्यार तुमी स्टॉक दवरना. ही चूक कोणाची युनियनाची. तुमी उलयता युनियन कितें करता. युनियन पाठपुरावो करीत आसा. 2000 आमच्या वर्सभर रिचार्जाचेर काम जायना. आमकां आतां 3600 रुपया जाय. जवळ जवळ 4000 जाय. 2000 आमच्या ऑनरेरियम ते घालून हे गव्हर्मेंटाक काम करून दिता बरोबर. करता काय ना तुम्ही युनियनान सांगलेले स्टॉक दवरताना तर कित्याक स्टॉक दवरिना ना माझे काम वयतले बरोबर. येता आमी एकवट असल्यार भिवपाची गरज ना. आता आज जर आमी आमचे जर ऑनरेरियम कट करीत जाल्यार परत आमी एककडे येवची पडटली. आसा तयारी तुमची. कित्याक आमी गव्हर्मेंटाक पळोवन रावल्ले आसा. FRS एक दिसाचो बंद केलो आमी कित्याक डे टू डे रिपोर्ट केलो जाल्यार आमी सदांच काम करतली म्हणटा कळ्ळें न्हू. एक दीस आमकां त्या कामाक दिसावो जाय आमचें हें काम करपाक जाय काय नाका. आमी म्हणटा कितें भारत देशाचे नारी हे सशक्त नारी सशक्त परिवार. आमचा अंगणवाडी वर्करांचो परिवार केल्लो आसा तो अंगणवाडी वर्कर्सय अशक्त आसा आनी परिवाराकय आमच्या अशक्त केल्लो आसा बरोबर आसा. आमकां अशक्त केल्ली आसा आनी परिवाराकय अशक्त केल्ली आसा. तेन्ना आमी गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच मागता आमचो अंगणवाडी वर्करांचो जो आसा तो विचार करचो बेगींतल्या बेगीन कळ्ळें. आनी आमी जे पळय मागलेले आसा ते आमकां दिवचे. आमचे ऑनरेरियम सुद्दां टायमार येना. पयलीं येताले कळ्ळें. आतां ऑनरेरियम पयर येयला. सगळें आमी करपाक लागून आमकां पाठपुरावो करचो पडटा. वचून फॉलोअप केल्या शिवाय आमच्या पत्रान कांय मेळना. तुमकां वर्करांक दिसता कितें ना ती दिता ऑफिस दिता हे दिता ते दिता कळ्ळें न्हू. कोण आमकां दिना वचून तें विचारूंक जाय कळ्ळें न्हू. तेन्नाच आमकां हें आमच्या पत्रान मेळटा. आनी कोणाक कितें सांगपाचें बी आसा पळया तुमी एक जुटून राव. एक जुटून रावल्यारूच सगळीं कामां जातलीं ना जाल्यार जावपाची ना. FRS जाले आनी कितें उरला कांय वर्करां एका वर्कराचे आमचे तुमकां कळचें म्हणल्यार एका वर्कराक आमच्या पळय ट्रान्सफर केल्ली कळ्ळें. खंय घातलें ताका आमच्या सुलकाचे पाय तें आतां आनी रिक्वेस्ट केला तेजी ट्रान्सफर कॅन्सल करता. हें तुमकां पळयता मागीर म्हणटा कितें युनियन कितें करता. पाळणाघर आतां कांय हेतून पाळणाघर केल्लें आसा म्हणजे क्रॅश केल्ले आसा आमच्या अंगणवाडीन. पूण सगळे कांय सुविधा ना त्या क्रॅशीन. थोडे चालू आसा थोडे बंद आसा. सगळे सुविधा मेळ्ळे उपरांत कशें कितें करतली ती डिपार्टमेंट खंय थरयतली. आतां सुविधा अंगणवाडीनीच ना आमच्या. आनी थोडी अंगणवाडी वर्करां जाणा तुमी स्वताचे पयशे घालून रेंटाक अंगणवाडी चलयता.
तेतून हांवूय बी आसा इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी पयशे दिता लोकांक भाड्याचे बरोबर अशें हांवें कितें सांगलेलें सगळ्यांच्या लोकांनी कितले कितले अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर स्वताचे पयशे घालून अंगणवाडी चलयता पळय ते आमकां लिस्ट हाडा म्हणून सांगलें कित्याक गव्हर्मेंटाक दिवपाक लागता पोषण प्रकार हो बंद करपाक आमी खंय हें केल्लें आसा आतां हांव दुसरी पळय कितें उलयता न्हू आमचे आतां सेक्रेटरीक मार्क हँडओवर करतात ते 2 मिनटां तुमकां सांगतले गोपालाचे अखिल गोवा राज्य अंगणवाडी कर्मचारी संघटनेचा